म्हज्या प्रिच्या बान भयणीनो की फिरगुजेंत वावर कोत्तना एकलो देव संदेशकार आसलो. देव भोगती तो बरो वावर कोत्तालो, मनशांचो मोगूय कोत्तालो आनी देव भिरांतीचो. शिकी तो काजार जालो आनी काजार जावन थोड्याच म्हयन्या भितरूच ताचे पोतींनी कितें तरी पिडा जाली. पिडा वाडत गेली, एका वर्सांतल्यानूच ती मेली. पोतिनीचें एक वर्स सोदतालें मेल्यार आनी तो फाल्यांच्या मिसा पासत आयज फोंड्याचेर फुलां घालूंक वेतालो. फुलां ताणें हाडलेलीं रस्तो क्रॉस करून सिमितेरींत वेतालो. थंयसर वेतानाच कोण थंय ताचेर मोटरसायकल मारली, ताका थिंगाच उडयलो आनी ताचो पांयोच मोडलो. हॉस्पिटलांत तो पडलो. ऑपरेशन ताका केलें. हांवूय ताचे खोबरीक गेलो आनी खोबरीक गेल्यार हांव रावतलों. तो मातशें दुख्खी आसतलो, काडूक ताच्या तोंडार आसतलो. जिवितार अशें दुखाचो पड्डो ताचेर आयलो म्हणटूच ताचें जिवीत जोड जालें अशें म्हाका दिसतालें. पूण हांव गेल्यार सदांच आंसत्या तोंडाचो मनीस आसलो. म्हाका हांसूंक लागलो. म्हज्या जिविताक ताणें आकार दिलो. हांसूंक लागलो आनी आमी गजाल केली. म्हज्या इश्टानो, ताणें दूख भरवशान तें घेतलें. आनी म्हज्या इश्टानो, होच मिस्टर आयज आमी नियाळटा. बरे मनशांचेर, बरे कोत्तेल्यांचेर, भावार्थान जियेतेल्यांचेर दूख कोश कित्याक? म्हज्या इश्टानो, हो एक मिस्तेर कसो आमच्या जिवितांत आनी आमी जायते फावटी शीण कोत्ता. देव कित्याक धाडटा काय? हांव देवाक कितें, हांवें कोणाक कितें वायट केलां? देवाचेर कितें हांवें वायट केलां आनी म्हाका कित्याक संसूंक पडलें? पयलोच नमुनो म्हज्या इश्टानो, जेजूचेरूच नजर मारुया. जेजून कांयच वायट केलें ना, पूण बापाचो इतलो ताणें मोग केलो, आमचोय मोग केलो. पूण ताच्या जिवितांत सगल्याहून चड कोश कित्याक पडले काय? आनी आयची म्हज्या इश्टानो, वाचपां आमकां हाचेर उजवाड घालतात. आमकां पयल्याच वाचपांत ही आमकां मेळटा की कोश सोंसतात ती देवाक मानवतात. खरेंच देव कोश्टांतल्यान परिक्षा कोत्ता. मोग कोत्ता तांकां ओदीक इनाम दिवचे पासत तांकां परिक्षा कोत्ता. आनी परिक्षा आमकां वायटा पासत न्हय, आमी वायट केलां म्हूण न्हय, आमी गुन्यांवकारीच म्हूण न्हय, देव आमचो मोग कोत्ता म्हूण. हाकाच लागून ही आमचेर कोश्ट येतात. आनी म्हज्या इश्टानो, आयज आमी भाग्यवंत कातरीन आलेशांद्रीची तिची परब कोत्ता. तिच्या जिवितांत तिका दूख येवच्या आदी म्हटलेल्या भशेन जायते सुखाची पावलां तिका दाखयलीं. आनी राजनपुऱ्यान तिका सांगलें, हांव तुज्या लय काजार जातलो, तुका व्हडलो जागो दितलो. आनी तिका जायत्या वस्तूंनी बुलयली, फुलयली, आलयली, पूण ती हाडली ना. तिणें ह्या सगळ्या वस्तूंक कुशीन दवरली आनी जेजूच्या कोश्टांत बोर करूंक ती कोश सोंसूंक तयार जाली. आनी ती मारतीर कशी मेली. रगत व्हरून जेजूची साक्षीदारीन ती जाली आनी तिणें ही आमकां कोश्टाचें मोल दाखयलें. ह्या दिसांनी आमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर हाचे पुर्बेक तयारी कोत्ता. ताच्या जिवितांत पयल्या भागांत म्हटलेल्या भशेन व्हडपण तो सोंसतालो, व्हडपणाच्या रस्त्यार तो आसलो. पूण देवाचें उतर ताच्या जिवितांत येतूच देवाच्या उतरान ताका इतलो बुलयलो आनी ताणें आपल्या जिवितांत कुर्साची वाट धरली. आमी हांगासर भोंवडी मारता जाल्यार इफ यू आर वॉकिंग इन द बाजिलिका, एक पिक्चर आसा थंयसर मेळटा, सातीस दोमने सातीस, आंप्लिस दोमने आंप्लिस. म्हणजे पुरो सायबा पुरो, आनीक दी. कितें पुरो? सूख सायबा पुरो. आनीक म्हजेर कुरीस धाड, आनीक म्हजेर कुरीस धाड. हें ताणें आपल्या जिवितांत केलें. ताणें ताचें जिवीत सोंपें जालें ना. जायत्या रस्त्यांनी तो भोंवलो, देवाचें उतर पुरगुटीत तो गेलो, पूण साक्षीदार तो जालो, पुरगुटणार तो जालो. आनी ताणें आपल्या जिवितांतल्यान आनी कोश्ट जिवितांतल्यान ताणें देवाचें उतर पुरगुटलें. आनी आमकां आयज मेळटा भाग्यवंत पावलूय बी. भाग्यवंत पावलो ताच्या पयल्या जिवितांत ताणें
कोश्टांक पाट केली आनी ताणें क्रिस्तांवांक पिडापीड दिली. पूण जेजून आपलें बोट ताका लायतूच हे कोश्ट न्हूच ताच्या जिवितांत आयले, तो कोश्टांशी गेलो आनी ताणें कोश्टांक सोंसूंक तो तयार जालो आनी कोश्टांतल्यानूच आनी कोश्ट जेजूक तो पुरगोडटालो. आनी म्हजे इश्टनो, आमकां कोश्टांतल्यान कितें मेळटा काय आयचें वाचपां आमकां उसळ हाडटात. पयलीं सुवातेर कोश्टांतल्यान आमी नितोळ जाता. वी प्युरिफाय आवरसेल्व्स टू सफरिंग्स एंड ट्रायल्स. वी प्युरिफाय आवरसेल्व्स. आमी नितोळ जाता. आमी ओदीक जेजूच्या मोगान वाडटा, जेजूच्या मोगान पडटा, जेजूक लागीं येता. कोश्ट आमकां जेजूक लागीं हाडटात. पयस येनात, संवसाराक पयस येतात, पूण जेजूच्या कोश्टांक जेजूक आमकां लागीं हाडटात. दे प्युरिफाय अस, दे ब्रिंग क्लोजर टू गॉड एंड दे रियली गिव अस एक्सपिरियन्स ऑफ गॉड्स लायफ, जिजस लायफ. दुसरे सुवातेर म्हजे इश्टनो, आमी कोश्टांतल्यान दुसऱ्यांचे कोश्ट आमी समजूंक पावता. जायते फावटी आमी कोणाक थंडी जाल्यार क्रुसीन घे, जोर येयलो आनी कितें घे. वी डू एज इफ सिंपल रेमेडीज. कोश्ट सोंसतलो ताका कोश्टांचें मोल गमता. दॅट्स वाय वी से इन इंग्लीश, पूट युअर सेल्फ इन द शूज ऑफ अदर्स. आमी दुसऱ्याच्या कोश्टांत भाग घेता तेन्ना आमच्या कोश्टांतल्यान आमकां ताच्या कोश्टांचो अनुभव मेळटा आनी दुसऱ्यांचे कोश्ट आमी समजूंक पावता. वी बिकम सिंपथेटीक वेन अदर्स सफर. वी डोंट गिव देम रेमेडीज, वी बिकम सिंपथेटीक आनी आमी तांचे पासून मागता आनी कितें तरी करूंक पावता. तिसरे सुवातेर म्हजे इश्टनो, कोश्टांतल्यान आमकां देव व्हडलो इनाम दिता. कोश्ट केल्यारूच, कुर्साची वाट चलून कुर्सार मेल्यारूच आमकां पुनर्जिवंतपण मेळटा. तेन्नाच हेंच करूंक आमकां आयज जेजू आपयता. तर म्हजे इश्टनो, आमी आयच्या दिसा बागेंत कातरिनाचे मजतीन, बागेंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन मागुया. पयले सुवातेर कोश्ट येतात तेन्ना कोश्टांचे धांवूंक न्हय, कोश्टांक लागीं वचूंक आमकां वचलें आयतेपण मागुया. बागेंत पावलून केलें, जेजून केलें आनी फ्रांसीस शावेरान केलें आनी आलेशांद्रेचे कातरिनानूय केलें. आमी कोश्टांशी पावले म्हणटूच कोश्टांतले धांवूंक न्हय, पूण आमी कोश्टांत वचूंक आमकां उत्तेजन मागुया. दॅट्स आस्क द मोटिवेशन फॉर अस. आनी आमकां कृपा, पवित्र आत्म्याची स्फुर्ती आमकां मागुया आनी आमकां खुशालकाय मागुया. खुशाल कोश्ट सोंसूंक आमकां खुशालकायेची गरज. नातर आमचे कोश्ट सोंसतात तेन्ना आमी दुखी जातले, ह्या कोश्टांक मोल आसचें ना. जेजूच्या कोश्टान आमचो वांटो जावचो ना. दुसरे सुवातेर म्हजे इश्टानो मागुया. जेन्ना आमचे कोश्टां येतात, खरेंच इट्स अ नायस एक्सपिरियन्स. इट्स अ वंडरफूल एक्सपिरियन्स बिकॉज वी अंडरस्टँड अदर्स. वी अंडरस्टँड अदर्स एंड when अंडरस्टँड अदर्स सो मच, आमी दुसऱ्यांच्या कोश्टांत तांचे कोश्ट उणें करूंक आमचें जिवीत भेटयतले, आमचो वेळ दितलो. नातर आमी एक विजीट करता, हांव तुजे पासून मागता म्हणटा आनी आमी वेता ना. वी वील बिकम पार्ट एंड पार्टी टू देट सफरिंग्स. आमी मागुया. जे कोश्ट येतात तेन्ना इट्स अ वंडरफूल एक्सपिरियन्स. आय हॅड मेनी टायम्स वंडरफूल एक्सपिरियन्स. सो आस्क द लॉर्ड टू गिव अस दिस एक्सपिरियन्स सो दॅट वी वील अंडरस्टँड अदर्स. आनी तिसरे सुवातेर म्हजे इश्टानो, कोश्टांतल्यान आमकां इनाम मेळटा खरो, पूण आमी बागेंत पावलो म्हणटा ते प्रमाणे जें कितें जेच्या कोश्टांनी उणें आसा तें आमी बोर कोत्ता. आमचे कोश्ट मोलादीक. कोश्टांक मोल आसा. आवर सफरिंग्स एंड ट्रायल्स आर वेरी प्रेशियस. दॅट्स वाय प्रेशियस वस्तू आसात, मोलादीक वस्तू आमी खंय उडयना, ते आमी सांबाळून दवरता. तर आमचे कोश्ट येतात तेन्ना त्या कोश्टां वरवीं मोलादीक देखूनच आमी दुसऱ्यां पासत ते भेटुया. जे कोण सोंसतात तांचे पासत भेटुया, आमच्या गोरश्यां पासत भेटुया, जे वायट करतात तांचे पासत भेटुया, दुस्मानां पासत भेटुया. कित्याक कोश्ट मोलादीक. जेजून आमची सोडवण केली आनी जेजूचो सोडवणीचो वावर आमच्या कोश्टां वरवीं आमी चालू दवरत रावतले. हेंच करूंक आमकां भगवंत फ्रांसीस शावेराची, आलेशांद्रेची, कातरिनाची आनी भगवंत पावलूची मजत आमकां मागुया. आनी कोश्टांतल्यान आमी सर्गीच्या राज्यांत आनी ह्या संवसारांत आसतनाच इनाम घेवन जेजूच्या जिविताचे, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाचे
भागीदार आमकां कोर म्हूण मागुया.